पोल्युशन बोर्डान तांकां नोटिसीस काडिल्ल्यो to stop the this operations because they तांचे वॉटर जे सोडटाले ताका कनेक्शनाक खंयच नाशिल्लें, सिवरेजीक कनेक्शन नाशिल्लें. जी वेस्ट बी आसताली, म्हणजे चिकन बिकन कापून जी वेस्ट आसताली ती खंय वता, ताच्या खातीर तांकां नोटीस आयली स्टॉप करपा खातीर. सो मागीर आमी मिनिस्टरा कडेन एप्रोच जाले आनी आमी मिनिस्टराक सांगलें की आमी वॉटर पायपलायन आमी तांकां दिवपाक रेडी आसा, we are also ready to connect to the sewerage म्हणून. आनी त्या मिनिस्टरान खूब इंट्रस्ट दिवन आमकां हेल्प केलो. आमचे मेंबर सेक्रेटरी सगळ्यांनी मेळून ताजेर एक बरो प्लॅनिंग केलें आनी आज तांकां सगळे जे ज्यांनी ज्यांनी गोवा पोल्युशन बोर्डा कडेन एप्लाय केलें फॉर कन्संट टू ऑपरेट, तांकां तितल्याय जाणांक आज गोवा पोल्युशन बोर्डाक कन्संट टू ऑपरेट दिला. हांव आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर अलेक्स सिकेरा हांचे देव बरें करूं म्हणटा की आज तांकां खंय तरी परत बिझनेस ऑपरेट करपाक तांकां हें दिलें. आनी we on SGPDA's part, this is not a new issue. हो खूब वर्साचो इश्यू. जेन्ना एसजीपीडीए मार्केट स्टार्ट जाल्लें तेन्ना पासून तांकां कनेक्शन नाशिल्ली. So for that issue has come up now, so we have approach to the sewerage department also. आमी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराक बरयलां की आमकां सिवरेज कनेक्शन दिवचें म्हणून. आज तांचे ऑफिशियल्स आशिल्ले, सो तांणी सांगलां की आमी जाता तितले बेगीन, by next Friday they will give a report and they will start something on it very fast. आनी आमी उदकाचें कनेक्शन तांकां आमी तांकां एप्लाय केलां. आयच्यान they will start applying, so that problem is 90% solve. After it is connected to sewerage and all, major problem solve जाता.